बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नवे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 1 तारीख, या वर्षाच्या निमाण्या महिन्याची सुरुवात, पहिलो दीस, आणि आम्ही ख्रिस्त येण्याच्या पहिल्या हप्त्यांत सावन दीस सोमार. आज आम्ही सान चार्ल्स ते फोकाल्ड, एक याजक, 58 वर्सांचो, हाचे स्मरण आम्ही करता. सांगतच आज जागतिक एड्स दीस. या पिडेन कष्टतल्यां पासोतो, तशेंच जायते धार्मीक असल्या पिडेस्तांची सेवा साकरी करते आसात, तांचे पासोतो आम्ही मागया. तर आता आम्ही आयच्या वांजलाचेर नियाळ करया. इंग्लिशांत हांवें आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला, तो तुमी आयकुंचो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वळी 5 तावन 11 पर्यंत. जेजू कफेर्नावान भितर सरतच एक शतपती ताचे सरशी आयलो आणि विनंती करण म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आणि घरांत पडून तो कठीण वळवळता. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतपतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्ही. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. हांव जाल्यारय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसां आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वस म्हणटा तो वेता, आनी आनी एकल्याक ये म्हणटा तो येता, आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. इतलें आयकून जेजू आजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतल्यांक तो म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलां सयत कोणायतय म्हाका मेळिल्लो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगता, उदेंती आनी अस्तंतेतावन जायते जण येतले आनी अब्राहमा, इसाका आनी जाकोबा सांगाता सर्गीच्या राज्यान जेवणाक बसतले. देवाचें उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. पळोवन न्ही भणिनो, आमी आद्वेंताचें पयन सुरू केलां. काल आद्वेंताचो पयलो आयतार, तशेंच एक नवें लितुर्जीक वर्सय आमी सुरू केलां. आतां अशें आमी आद्वेंताची पयन सुरू करतनाच आमकां हांगासर एक अपुर्बायेचें घडीत आयच्या वांजलांत दिलां. तें जावन आसा एका शतपती आनी जेजू मदलें मुलाकात, वा एनकाउंटर बिटवीन अ सेंच्युरियन एंड जीजस. आता हो शतपती जुदेव न्ही, बगाळ पोरकी, एक रोमागार, आणि जुदेव जेजू मध्ये एक मुलाकात वा एनकाउंटर. आता या मुखांतर कितें संदेश आसा ते आमी 5 विशयाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आता हो शतपती जेजू सरशी आयला नेंगी, आनी ताचे लागीं एक समस्यो आसा. तो समस्यो ताच्यान परिहार करूंक जायना. कसलो समस्यो तो? तो म्हणटा, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळता. आर मारल्या, तो कठीण वळवळता. आता हो रोमाचो शतपती बारीच सत्यवन मनीस. तशेंच सकडांक तो सकडांत हांव ताका रेस्पेक्ट मेळटा आनी सकडी ताका भियेतात. पूण तो आतां हेल्पलेस जाला, तो अशक्त जाला, कित्याक ताच्या मोगाचो, ताचो साकोर कश्ट ते आसा. आता असल्या संदर्भार पळया मगाळ भोवन निबडिनो, थंयसर भावार्थ किर्लता. भावार्थ कसो किर्लता? न्हय बोळ आसतना, बगाळ बोळ नातल्ल्या वेळार, वा एका रितीन अशक्त म्हणून बगतना, नॉट इन स्ट्रेंथ बट इन हेल्पलेसनेस. आता
आद्वेंताचो काळ आमकां आपयता जे कितें आमच्यानच समस्यो परिहार करूंक जायना तो जेजू थंय हाडूंक ते समस्या खंयचेय जावंक पुरो पूण आमचे तावन ताका खंयचोच परिहार मेळना. बदलाक एक मोडलोलो संबंध वा गायल्लें काळीज. आतां गायल्लें काळीज म्हणटाना काळजाक गाय जाला म्हूण अर्थ न्हय. गायल्लें काळीज म्हळ्यार खंयचोगी एक गाय आमचे थंय आसा. जावं पुरो आमी बॉक्सीन आसतना उरलें खंयचे करणी वा कोणेय एक सांगलें उतर वा खालेय घडीत आमच्या मोतीन तें आसा ताका आमी काळजाचो गाय म्हूण सांगेत. वा आमच्या कुटुंबांतले समस्ये थोडे फावटी जटपटी म्हणटा पळय तसलें वा आमच्या आत्मीक जिवितांत एक सुखीदाड वा तें फातक आमकां कितलें प्रयत्न केल्यारय सुकोवंक जायना. परत्यान परत्यान आमी तें करता. तशेंच तें एक अस्खतकाय आमकां आमी तें लिपोवन दवरता. ते कुमसारान सांगूंक जावं दी वा देवा मुखार हाडूंक जावं दी आमकां भें दिसता वा लज दिसता वा आमच्याच जिविता विशयंत आमच्याच बिझनेसा विशयंत वेव्हारा विशयंत कामा विशयंत वा भुरग्यां विशयंत आमकां आसचें एका रितीचें भें एंग्जायटी. पळया हे सकड समस्ये आमच्यान थोडे फावटी फूड करूंक जायना. कशें त्या अधिपतीक ताच्या साकराक गुण करूंक जावना गे तशेंच आमच्या जिवितांत थोडे समस्या आसात आनी हे आमी देवा मुखार हाडूंक जाय आनी देवा मुखार हाडटाना खंडी जावन ताका परिहार मेळटा. तें जावन आसा आपोवणें आयच्या दिसा ह्या वांजलान आमकां दिवचें. आनी आमी आद्वेंत सुरू करतना हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय की मोगाळ भोवन निबडिनो जेजू म्हाका तुजी गरज आसा. लॉर्ड आय नीड यू. लॉर्ड आय नीड यू. आयचो संवसार तुमी पळया संवसार केदाळय सेल्फ सफिशियन्सीचेर पातयेता. सेल्फ सफिशियन्सी म्हळ्यार म्हाका जाता म्हज्यान करूंक जाता म्हज्यान समस्ये फूड करूंक जाता असलें एक स्वाभिमानाचें चिंताप वा राजांव संवसाराचें असल्या संदर्भार आयचो वांजेल आमकां शिकयता की म्हज्यान सकड समस्ये परिहार करूंक जाता म्हूण चिंतच्या की आमी सांगूंक जाय देवा म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या ह्या समस्यांत ये. आनी जेजू खंडीत जावन ह्या आद्वेंताच्या काळार असल्या आमच्या परिस्थिती भितर रिगता. थंयसर ताका कुडीन आर मारलें पूण आमच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार जायत्या हेर संगतींनी आमकां निश्क्रीय केलां. आर मारल्याक सोलोवंक जायना वा ताचे सकड विश्वेसोमा काम करिना ताका कुडीन बोळ आसना. तशेंच हेर जायत्या संगतींनी आमी येदळूच नियाळ केल्यात खंयच्या सर्व संगतीचेर आमी कश्ट ते आसा म्हणून तसल्या संगतींनी आमकां आर मारल्या जावंक पुरो आमकां सोमा बोळ ना जावंक पुरो. त्या देखून आमच्यानच हँडल करूंक जाता म्हूण सांगचे बदलाक देवा म्हाका तुजी गरज आसा तूं ये म्हजो समस्यो तुज्या हातांत दिता तूं तो परिहार कर म्हणून आपोवंक हो आद्वेंताचो काळ आमकां आपोवणें दिता. आतां कितें जाता पळया जेजू ताका बरो करचे खातीर ताच्या घरा वचूंक तयार आसा. हांव येवन ताका बरो करता म्हणटा जेजू. पूण शतपतीक जाप दिवन म्हणटा पळया सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं म्हज्या घरा भितर येवंक हांव योग्य न्हय. हें हर एका मिसा वेळार आमी म्हणचे मागणें जावन आसा न्ही गे. तितलें पावरफूल मागणें तें. त्या देखून कुमगार घेवच्या पयलें ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती म्हणून कोन्सेक्रा केल्लो उंडो आनी वायन आमकां दाखोवन याजक म्हणटना आमी हें मागणें म्हणटा सोम्या तुवें म्हज्या घरा भितर येवचें म्हाका फावो न्हय. वैगी तेंच उतर ह्या शतपतीच्या उतरांतूच तें घेतलेलें जावन आसा. आतां हांगासर ह्या एका पोरकी रोमागरान सांगलेलें उतर हर एका मिसांत तें आमी मागता जाल्यार तें एक सामान्य मागणें न्हय. पळया तें एक सामान्य मागणें न्हय. हाचे तर आमकां कितें शिकोवंक जाता मोगाळ भोवन निबडिनो. पळया आमचो देव हो क्रिस्तांवचो हो जुदेव हो मापळी हो हिंदुवाचो म्हणून आमच्या धार्मीक लेबलाक बागोवचो देव न्हय. बदलाक आमच्या देवाक कितें मानता
खालतेपण मागता. God is not attracted to religious labels, he is attracted to humility. कशें खंयसर मोव आसा थंयसर मुयो सेरवतात गे वा मुयो आकर्शीत जातात गे, तशेंच खंयसर खालतेपण आसा थंयसर आमचो देव आकर्शीत जाता. त्या देखून हो शतपती ह्या आद्वेंतांत आमकां शिकयता की हंकारान बरो नाका, बदलाक तुजें काळीज आनी मन उक्तें आसूं. कंट्रोल करूंक प्रयत्न करनाका, बदलाक सरेंडर जा, तुकाच तूं समर्पित कर. न्हय तुजो स्वार्थ सोदचो, बदलाक तुकाच त्याग करूंक, तुकाच खाली करूंक प्रयत्न कर. तूं सांगनाका की हें म्हाका फावो जायजे, हांवें तशें केलां हेशें केलां त्या देखून आय डिजर्व दीस. ना, ताच्या बदलाक सांग, देवा सोम्या म्हजेर काकूळ तूं दाखय. त्या देखून मुगाळ भोवन निबिड्णो केन्ना लोक तांच्या सत्तेचेर, तांच्या रायट्साचेर, तांकां कितें मेळजे ताचेर वा पोजिशनाचेर वा रेकग्निशनाचेर इन्सिस्ट करतात की आयचो वांजेल आमकां आपयता, तुजे हात खाली कर, तुजी काळजां खाली कर, तेन्ना मात्र हांव तुका म्हज्या बेसांवांनी भरूंक शकता. केन्ना एक ग्लास भरलेलो आसा, तातूंत आनीक उदक वचूंक जायना. तशेंच जर आमचें काळीज हंकारान स्वार्थान भरोवन गेलां जाल्यार थंयसर जेजूक ताची बेसांव वचूंक खंय जागो आसा. त्या देखून हो शतपती आमकां शिकयता की खाली कर, तुजे हात तुजे काळीज खाली कर, तेन्ना देव तुका भरता. पळया, हांगासर हो शतपती आज जेजूक न्हय ताच्या पदवे मुखांतर, न्हय ताणें कितें केलां, कसलीं पुरा साधना केल्यांत आर्मींत, ताचे मुखांतर जेजूचें मन जिखोवंक तो प्रयत्न करते ना. ताका जेजूचें गरज आसली, त्या देखून जेजू मुखार आपणें कितें केलां ताची तो पट्टी वाचतेना, लदीन वाचतेना, बदलाक आपणाचें अयोग्यपण तें जेजू मुखार वळखून घेता आनी हेंच ताचें खालतेपण थंयसर जेजूक आजाप करूंक एक अवकाश करून दिता. त्या देखून मुखार भोवन निबिड्णो आद्वेंत जावन आसा एक काळ, आमी देवा मुखार दिंबी घालूंक जाय आनी सांगूंक जाय की देवा म्हजें काळीज खालतें कर, म्हजो हंकार मोड, तुज्या स्पिरितान म्हाका गूण कर. आतां वांजेल आमकां सांगता की जेजून ताणें सांगलेलें उतर आयकलें आनी जेजू कितें जालें, जेजूक आजाप जालें. When Jesus heard this, he marveled. इतलें आयकून जेजू आजाप जालो म्हणटा आयचो वांजेल. पळय मुखार भोवन निबिड्णो, हो जेजू कोण? ऑर्डिनरी मनीस की? सगळो सर्ग आनी संवसार रचलेलो देव, दर्यांत वादळां थंड केल्लो देव, हर एक मनशाचें काळीज पारखुचो आनी जणाचो देव, आतां ह्या परक्या रोमागार शतपतीन सांगलेलें उतर आयकून तो आजाप जाता. तर जेजूक आजाप केल्ली संगत खंयची? आजाप न्हय, एक प्रवादी न्हय, बदलाक ताच्याच लोकाचो भावार्थ. आनी आतां हांगासर एका परक्याचो भावार्थ जेजूक आजाप पावोशें करता. वय मुखार भोवन निबिड्णो, ह्या शतपतीन जेजू विशयंत आयकल्लें मात्र, जेजून करची खंयचीय आजापात आनी पळयल्लें ना जाल्यार तो म्हणटा की तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. वय मुखार भोवन निबिड्णो, आद्वेंताचो भावार्थ म्हळ्यार कालें, एडवेंट फेथ म्हळ्यार कालें. एडवेंट फेथ म्हळ्यार देव दिसनातल्या रुपार ताची आजापां करता. आमी चिंतिनातल्या रितीन देव आमकां पावता आनी कितें असाध्य म्हूण आसा त्यो संगती साध्य जायशें करता. हो जावन आसा भावार्थ आमी आद्वेंतांत रुता करीजे जाल्लो. आनी आतां ह्या ताच्या भावार्थाक लागून जेजू एक प्रवाद करता पळया. तो म्हणटा, उदेंती आनी अस्तंतेतावन जायते जण येतले
उदेंतीतावन आनी अस्तंतेतावन जायते जण येतले आनी अब्रामा इजाक आनी जाकोब सांगता सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसतले. लोक विविध जाती कातीचो, विविध संस्कृतीचो आनी विविध भासांचो येवन सर्गा राजांत जेवणाक बसतले. अद्वेंत एक प्रायव्हेट पार्टी न्ही, एक प्रायव्हेट फिस्ट न्ही, बदलाक अद्वेंत एक ग्लोबल इन्व्हिटेशन. जे कोण क्रिस्ताक वेंगतात पळया, जे कोण क्रिस्ताक लालेवन आसात पळया, तांचे एक संकेत जावंक पावता हो शतपती. हो शतपती ह्या अद्वेंताच्या काळार जेजू आमकां आमचे काळीज हेरांक स्विकार करूंक, परक्यांक स्वागत करूंक, जे कोणे समाजेन भायर गेला तांकां वेंगूंक, जे कोणे समाजेची विसर पडल्या तांकां लागीं हाडूंक एक अवकाश करून दिता. आमी अशीर काळजाचे, अशीर मोतीचे न्ही, मगार विशाल मनाचे जावंक जाय. वय मुगार भोवन आनी भयणो, भावार्थ पळया, आमी चिंतनातल्या जाग्यान आमकां पळोवंक मेळटा. खंयसर आमी चिंतिनाव थंयसर पवित्रपण पळोवंक मेळटा. आनी जे कितें आमी बाउंड्री घालता पळया, त्या बाउंड्रीच्या की जायतो विशाल जावन आसा आमच्या देवाची कृपा. त्या देखून अद्वेंत असो काळ आमकां आमची काळजां रुंद करूंक आपयता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणो, आज आमी ह्या अद्वेंताच्या पयल्या हप्त्याच्या दुसऱ्या दिसा आसतना 3 इनामां आमी व्हरया आयच्या वांजेलांत कालें तें. एक, कशें ह्या शतपतीन आपणाक परिहार करूंक जायनातलो समस्यो जेजू लागीं हाडलो, तशेंच आमी हाडया. सो अद्वेंत केदळा सुरू जाता, केदना आमी सिन्सियर आसाव, केदना आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेता, तेदना अर्थ करून घेवंक जाय अद्वेंत सुरू जालो. दुसऱ्यान जेजू मुखार आमी खालते जावया, खालतेपणाचें एक देणें. सोम्या हांव फावो न्हय. केदना आमी अशें खालते जाता, आमी आमकांच जेजूक समर्पिता. तिसरें आनी निमाणें, आमी हर एकल्यानी पातयेवंक जाय की जेजूक सर्व संगती साध्य आसात आनी जेजू खंडी जावन कार्याक देंवता. त्या देखून आमच्याच सत्तेचेर पातयेवचें न्ही, बगार जेजूक आमकांच समर्पया आनी तो खंडी जावन आमकां पावता आनी तो आमकां निवारता. तर आतां ही कृपा मागून आयचें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटना केदो व्हरतो संतोस म्हाका भोगलो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा, तुज्या दारवटाचेर आसात आमचीं पावलां, तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबारून बांदलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर सोडून येतात कुळयो, वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. सगळे म्हज्या भावा भयणी आनी मित्रां पासत शांती तुका म्हणून हांव मागतां. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा बिडार करून आसा देखून तुका नंदन जावं म्हूण हांव प्रार्थितां. सर्वेस्पराचे घरी वसुया म्हणटना हांव संतोसलो. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर हेराल्ड विनोद पेस, ब्रदर मिल्की सदेक,
आणि फादर ॲग्नेल्लो रेबेल्लो हे तिघी खर्मिरीत, फॅतिमा अँड मस्कुरिनस मलाड वेस्ट मुंबईतून, नतालिया डिसोजा मीरा रोड मुंबईतून, ब्रायन नरोना हिरगन कारकळताऊन, जेम्स लॅन्सी डिसोजा किन्निगोडी मंगलोरताऊन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणताव. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागताव. सांगतच देवदीन आल्बर्ट सुआरेस बँड्रा मुंबई हासो आज जल्माचो दीस. सर्वेस्पर देव ताका सस्नेक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.